राज्य सरकाराच्या प्रोवेदोरिया खात्या मार्फत वेगवेगळ्या दुयेंसां खातीर दिवपी फुकट वखदां आतां मेरेन फक्त पणजेतूच मेळटाली. आतां ही वखदां सांखळे बाजारांतल्या काणेकार केमिस्ट आनी ड्रगिस्ट ह्या फार्मासींत मेळटली. खात्याच्या दोतोरां कडल्यान गरजेच्या वखदांची वळेरी हाडून काणेकार फार्मासींत सादर केल्या उपरांत ही वखदां दुयेंतीक दितले अशें मुखेलमंत्री दोतोर सावंत हांणी सांगलां. RDX Goa bureau report. गोवाचे J department of प्रोविदोरिया आहा तेंच्यांनी एक फेसिलिटी केल्ली की फ्री मेडिसिन्स जी आसा ती ती उपलब्ध करून दितले लोकां खातीर जे लोक क्रोनीक डिसिजीस आहा, फॉर एग्जाम्पल कॅन्सर किंवा डायलिसीस आनी अदर डिसिजीस, आनी हे जे जाणटे आसता आनी जे लोक आसा जे डिसिजीस आसा तांकां फ्री मेडिसिन्स उपलब्ध करपाक तेंच्यांनी ही फेसिलिटी केल्ली. अशें जाणून येयलें की ही फेसिलिटी जर उपलब्ध करूंक जाय जाल्यार ती पणजे सारकिल्या शहरान वचून ती फ्री मेडिसिन्स अवेलेबल करताले लोक. पण आमच्या आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी अशें विचार केलो की हे जे सांखळी, बिचोले किंवा आमचे सत्तरी, पर्या आनी वाळपय हे सगळे जे लोक आसा तांकां इतके पयस वचून घेवपाक ती डिफिकल्ट जातलें. ते खातीर तेंच्यांनी असो विचार केलो की ही फेसिलिटी आमी सांखळेन उपलब्ध करून घेवपाची. ही फेसिलिटी म्हणजे व्हडलें कॉम्प्लिकेशन कांय ना, फक्त तुमी कितें करपाक जाय, पाट्यार जे डिपार्टमेंट ऑफ प्रोविदोरी आहा थंय वचून तुमी एक फॉर्म भरून ते रजिस्टर जावपाक जाय, जो पेशंट आहा तो, आनी तेणे रजिस्टर केल्या उपरांत तेणे जेन्ना गव्हर्मेंट डॉक्टर्स आसा, it is only for government doctors prescription, ते जे गव्हर्मेंट डॉक्टर्स आसा तेजे प्रिस्क्रिप्शन घेवन परत थंय वचून कोणी गेल्यार जाता, पेशंटान वयपाची गरज ना. थंय वचून तो एक नोट दिता, ते नोट दिल्या उपरांत तेणे ते प्रिस्क्रिप्शन हाडून म्हाज्या ह्या काणेकर केमिस्ट अँड ड्रगीस्ट सांखळी मार्केटान जी आसा फार्मासी थंय ती फ्री मेडिसिन्स येवन घेवन वयची. ही फेसिलिटी इतकी बरी आसा की आमकां जे जाणटे लोक आहा किंवा आनी जे घरान कोण नासता, जे पणजे वचूंक शकना, तांकां ही फेसिलिटी सांखळेन उपलब्ध करून डॉक्टरान आमच्या एक बरी फेसिलिटी लोकां खातीर हें काम केल्लें आहा. प्रोविदोरिया डिपार्टमेंटाच्या वतीन वेगवेगळ्या लोकांक मदत करपाचें आमचें प्रोविदोरिया डिपार्टमेंट आसा. पयलेच फावटी सांखळेंतले आमी काही गरीब लोकांक तांचे चॅक्स हे प्रोविदोरिया डिपार्टमेंटाच्या वतीन डिस्ट्रिब्यूट केले. पण त्याच बरोबर प्रोविदोरियांत म्हणजे फ्री ऑफ कॉस्ट मेडिसीन दिवपाची सोय ही प्रोविदोरिया डिपार्टमेंट आसता. आतां पर्यंत तेज्यो फार्मासीस फक्त पणजेंत आशिल्ल्यो. आमच्या सांखळेंत आमचो भैया काणेकार जो आसा ताजी फार्मासी आमी प्रोविदोरियाक एफिलेटेड केल्या. सांखळे आनी बिचोली तालुका आनी सत्तरी तालुका ह्या लोकांक आव्हान करता की प्रोविदोरियान पर मंथ 5,000 रुपयाची पर्यंत फ्री ऑफ कॉस्ट ही मेडिसिन्स मेळटा. विशेष करून डायलिसीस पेशंट आसतलो, कार्डियाक म्हणजे हार्टाचो पेशंट आसतलो किंवा कॅन्सरा सारकेले पेशंट आसतले, हांकां जी वखदां दर म्हयन्याक 5,000 रुपया पर्यंत लागता ती एप्रॉक्सिमेटली 1 लाखाची मेडिसीन सुद्दां वर्सभरा खातीर फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटा. लोकांनी प्रोविदोरिया डिपार्टमेंटांतलो फॉर्म भरचो, वन टायम डॉक्टरा कडल्यान प्रोविजन करून घेवचें आनी मागीर फक्त आपलें प्रिस्क्रिप्शन दर म्हयन्याक हाडून आमच्या बाब काणेकाराच्या फार्मासींत तुमी हाडून दिल्या उपरांत ती मेडिसीन तुमकां फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटली. तर ह्या परिसरांत लोकांक तेजो फायदो जावचो म्हणून ही सोय आमी आमच्या सांखळेंत अवेलेबल केला, लोकांनी तेजो फायदो घेतलो. ते दोतोर खंयचेय येवं शकता न्ही काय हांगासरलेच? ना ना, खंयचेय येवं शकता, खंयचेय म्हणजे गोंयभरांतले कोणूय खंयसरूय येवं शकता. फक्त तेंच्यांनी पयलीं डिपार्टमेंटाचें एप्रुवल घेवचें पडटा. डायरेक्टली डिपार्टमेंटाचें एप्रुवल जाका मेळटा तेकाच ती मेडिसीन फ्री मेळटा. त्या डिपार्टमेंटात एक फॉर्म आसा, तेणी तो फॉर्म भरपाचो आनी एकदांच आपलो जो कन्सर्न डॉक्टर्स आसता तेंच्या कडल्यान तेजें एप्रुवल घेवपाचें. डिपार्टमेंट तेका, प्रोविदोरिया डिपार्टमेंट तेका एप्रुवल दिता की तुका आतां फ्री ऑफ कॉस्ट मेडिसीन मेळटली. मागीर दर म्हयन्याक ती मेडिसीन तेंच्यांनी व्हरपाची.